नमस्कार. संवसारीक बायलां दिसांची तुमकां सगळ्यांक हुनहुनीत परबी. आयच्या ह्या म्हत्वाच्या दिसा पलाश अग्नी स्टुडिओज तुमच्या खातीर घेवन येता एक नवो शो, इक्विटॉक. आयज मेरेन आमच्या काळजात, आमच्या मनात जें कितें खतखत्तालें तें तुमच्या मेरेन पावोवपाचो एक ल्हानसो यत्न. आमी जेन्ना इक्वॅलिटी म्हणटा, समानताय म्हणटा, कितलींशींच वर्सां, शेंकड्यांनी वर्सां, दर दिसा म्हाका दिसता आमी ह्या शब्दा विशीं, ह्या शब्दा भोंवतणी कितें ना कितें उलयत आसतात. आनी इतलीं वर्सां जालीं तरी ही समानताय, ही इक्वॅलिटी आयल्या काय कितें असो प्रश्न आमकां पडत आसता. खंय तरी हाताक लागता लागता हातांतल्यान सुटून वता काय कितें असो भंय केन्ना केन्ना आमच्या मनाक पडटा. आज बायल खंय ना. बायल आज संवसाराच्या ह्या पोतावयल्यान त्या पोतार सगळे कडेन पावल्या. राजकारण ते समाजकारण, शिक्षण ते कला आनी संस्कृताय, खेळ घेवया वा अभियांत्रिकी मळ घेवया, IT घेवया, दोतोरकी घेवया, अशा सगळ्या मळांचेर आज बायल पावल्या. आनी अशें आसतनाय बायल मुखार सरपाचो यत्न करता आसतना, खंय तरी फुडें वचपाचो यत्न करता आसतना, एंड मायंड यू, हांव जेन्ना फुडें सरपाचो किंवा मुखार सरपाचो यत्न म्हणटा तो खंयच्याच बायलेक दादल्या पेक्षा मुखार वचपाचो हो यत्न नासत. पूण तरी आसतना आपल्याच भोंवतणी जे पांजरे बायलांनी मांडून दवरल्या, त्या पांजऱ्यांतल्यान मुक्त जावन भायर सरपाचो यत्न करता आसतना सुद्दां तिच्या पांयांत परत बेडयो घालपाचो परत परत दर दिसा, दर खिणाक कित्याक यत्न जाता काय असो प्रश्न म्हाका खुबदां पडटा. आनी म्हजें मन खंय तरी 200 वर्सां फाटीं वता. 200 वर्सां फाटीं जेन्ना आमी सगळीं जाणां की बायलांक शिक्षण सोडून दिवया, भायर सरपाचें किंवा काम करपाच्यो संदी सोडून दिवया, बायलेचो निखटो जल्म म्हळ्यार सुद्दां खंय तरी पाप मानताले, खंय तरी एक सीन कशें मानताले, खंय तरी पयल्या जल्मान कितें तरी कोणें वायट केलां म्हणून ताच्या घरान धूव जल्माक आयला अशें मानताले. आनी अशा परिस्थितींत खंयच्या तरी समाजांतल्या खंयच्या तरी बायलांनी मुखार सरपाचो यत्न केलो. 200 वर्सां फाटली एक ल्हानशी घडणूक मुजरत तुमकां सांगन दिसता. महाराष्ट्रांतल्या सातारा जिल्ल्यांतल्या नायगांव ह्या ल्हानशा गांवांतली ही काणी खरी घडिल्ली घडणूक. ह्या गांवाचो पाटील आशिल्लो खंडोजी नवसे. खंडोजी नवसे त्या दिसा सकाळीं उठलो. सदच्या भशेन ताका गांवांतल्या लोकांक मेळपाचें आशिल्लें, तांच्यो समस्या जाणून घेवपाच्यो आशिल्ल्यो. आनी सकाळीं उठून तो आतां घरांतल्यान भायर सरपाची तयारी करता. इतल्यान ताच्या गांवांतलो एक सामान्य मनीस, सोन कांबळे नांवाचो, तो धांवत ताच्या घरा आयलो. आनी ताणें पाटलाक सांगलें की पाटील साहेब, आमच्या गांवांतलो तांबे आपल्या निकत्याच जल्माक आयिल्ल्या ल्हानशा धुवेक घेवन बांय वटेन धांवत गेला आनी तो तिका बांयन बुडोवन मारपाक सोदता. खंडोजी पाटीलाक त्या वेळार कितें करप हे विचार करता आसतनाच पाटलाच्या आवयन भितरल्यान ताका उलो मारलो आनी म्हळें, आरे ते ताजी धूव, ताका जाय तें करुनी तुका कित्याक पडला. कितें समाज आशिल्लो पळयात, कितें वेळ आशिल्लो पळयात की एक बापूय आपल्या धुवेक व्हरून बांयन बुडोवन मारपाक सोदता आनी घरांतली बायल म्हणटा तुका कित्याक पडला. पाटीलान हें काना मनार घेतलें ना. सोन कांबळे मुखार धांवलो, ताच्या फाटल्यान पाटील धांवलो आनी तांबे जे आपल्या धुवेक बुडोवन मारपाक सोदतालो ते बांय म्हऱ्यान ते पावले आनी पाटीलान व्हडल्यान आड्डून तांबेक म्हळें, तांबे राव. तांबेन एका क्षणाक, एका खिणाक पाटीलाक पळयलें आनी ताणें पाटलाक म्हळें, पाटील साहेब, हांव जाणां तूं गांवचो पाटील, पूण उपकार करून म्हाका थांबोव नाका. म्हज्या घरान हे चली जल्माक आयला आनी त्या चलयेक सद्या खावपाक दिवपाक सुद्दां म्हज्या कडेन कांय ना. ताच्या मुखार एक चली म्हणटकर तें सदांच म्हजेर वजें आसतलें. ताचें लग्न आपूण करपाक शकचो ना आनी त्या खातीर उपकार करून ह्या धुवेक आपल्याक मारपाक दी. कुशीन तांबेची बायल व्हडल्या व्हडल्यान रडटाली. ती ताका विनवण्यो करताली की आमच्या धुवेक मारनाका, पूण तांबे कसोच आयकुपाक तयार नाशिल्लो. अशा वेळार पाटीलान ताका वेगवेगळ्या तरेन समजावपाचो यत्न केलो. ताणें तांबेक सांगलें, आपूण तुका नोकरी दिता, आपूण तुका काम दिता, आपूण तुका पयशे दिता, ह्या धुवेक आमी मेळून वाडोवया. पूण तांबेचें एकूच परत परत वाक्य आशिल्लें की हें वजें म्हज्या घरान जल्माक आयलां. निमाणें तांबे बेजारलो आनी तांबेन पाटलाक म्हळें, पाटील साहेब, तुगेर जेन्ना धूव जल्माक येतली तेन्ना तुका कळटलें की आयज आपूण जें चिंत्ता, आयज आपल्या तकलेन जे विचार आसात ते कितें आनी ताच्या फाटलें कारण कितें. ह्या वेळार पाटीलान ताका सांगपाचो यत्न केलो की तांबे, तूं म्हणटा तें पुरायपणान खरें. म्हजी बायल आज गुरवार आसा आनी आपूण मनांतल्यान देवा कडेन मागत आसा की आपल्या घरान एक ल्हानशें चली जल्माक येवं. तांबे त्या खिणाक थोडोसो विचार करपाक पडलो. येदो व्हडलो पाटील आनी तो आपल्या खातीर धूव मागता
आणि त्या विचारांनी आसतनाच तांबेच्या बायलेन तांबेच्या हातांतल्यान त्या धुवेक अक्षरशः हिसकावन काडले आणि ती ताका घेवन घरान धांवली. तांबे बाय कडल्यान सकयल देंवलो आनी सकयल येवन तो हताश जावन बशिल्लो तेन्ना पाटीलान ताका सांगलें, तांबे तूं हुस्को करनाका, तुजी धूव बऱ्या भशेन व्हडली जातली. आनी हें आयकून तांबे तरी त्याच विचारांनी एक बेजारिल्ल्या अवस्थेत म्हणया, एका विचित्र अवस्थेत म्हणया, कामाक गेलो. तुम्ही विचार करपाचो यत्न करात की 200 वर्सां फाटीं गांवचो एक पाटील आपल्याक धूव जाय म्हणून मागता. कोणाकूय दिसपाक शकता की घरानूय तीच परिस्थिती आसतली, ताज्या बायलेक ताज्या आवयकूय बी धूव जाय आसतली. पूण इश्टानो तशी परिस्थिती नाशिल्ली. पाटील जेन्ना जेन्ना घरान हें वाक्य उलोवन दाखयतालो तेन्ना पाटीलाची आवय, ताची बायल ताका परत परत सांगताली की तुमी कसले पिशेपणां करता, कित्याक तुका धूव जाय, कितें करतली आमी धुवेक जल्माक घालून. आनी पाटील तांकां सांगतालो की धूव म्हळ्यार घरची लक्ष्मी. धूव नासली जाल्यार ही जी ह्युमन आमची रेस आसा, ही मानव जात आसा, ती मुखार कशी वतली, कशें आमच्या समाजा भितर आनीक लोक जल्माक येतले, आनी तुमी कित्याक धुवांक अशा तरेन पळयता. पूण पाटीलाचे घरची जावं वा त्या एकंदर समाजांतली हेर सगळीं मनशां जावं हें कितेंच आयकुपाची तयारी तांची केन्नाच नाशिल्ली. पूण पाटील ठाम आशिल्लो आनी घडये ताजें नशीब ताज्या बरोबर आशिल्लें म्हणया की ताका जें जाय आशिल्लें तेंच जालें आनी तांच्या घरान एक माणकुली चली जल्माक आयलें. इश्टानो, ह्या चलयेचें नांव मोठ्या उमेदीन, आनंदान आनी खोशयेन पाटीलान दवरलें तें म्हळ्यार सावित्री. हय, हांव त्याच सावित्रीबाई फुले विशीं उलयतां, जिणें 200 वर्सां फाटीं ह्या अशा परिस्थितीन शिक्षणाची बुन्याद घाली. खंय तरी चलयांनी शिकपाक जाय म्हणटा ही गजाल परत परत मुखार हाडली आनी फक्त उलयनासतना, फक्त हो विचार दुसऱ्या मुखार मांडनासतना तिणें स्वता कृती केली. ती स्वता शिकली आनी तिणें आपल्या सारक्या कितल्याशाच बायलांक, कितल्याशाच चलयांक शिक्षणाची दारां उक्ती केली. इश्टानो, सावित्रीबाई फुलेचो हो काळ म्हळ्यार 200 वर्सां फाटलो तो काळ, जंय बायलांनी शिक्षण घेवप, बायलांनी विचार करप, बायलांनी घरांतल्यान भायर सरप म्हळ्यार खंय तरी एका तरेन अपशकून मानताले आनी त्या घराचें कितें तरी वायट जातलें असो एक समज त्या काळांत आशिल्लो. अशा काळांत सावित्रीबाई फुलेन शिक्षणाक हात घालो आनी बायलांनी शिकचें म्हणून ते आड्डेवन तिणें सांगलें आनी कितल्योश्योच बायलो शिक्षण घेवपाक लागल्यो, मुखार सरपाक लागल्यो. आयज आमी त्याच सावित्रीबाई फुलेक खरें म्हळ्यार विसरल्यात. आयज आमी इतिहासांतली कितलीशींच पानां परतुपाक लागल्या, इतिहासांतल्या कितल्याशाच मनशांचो आमी आज जल्लोश करतात, इतिहासांतले कितलेशेच दीस आयज आमी मनयतात, सेलेब्रेट करतात. पूण ज्या दिसा सावित्रीबाई फुले जल्माक आयली तो 3 जानेवारी आमी विसरल्यात आनी ज्या दिसा सावित्रीबाई फुलेचें मरण जालें तो रोखडोच येवपी 10 मार्च होय दीस आमी विसरल्यात. कित्याक विसरल्यात आमी हे दीस? कित्याक आमकां सावित्रीबाई फुले आनी सावित्रीबाई फुले बरोबर आशिल्ले कितलेशेच समाज सुदारक याद उरनात? आयजूय बी आमकां बायलेन मुखार सरप आनी बायलेन मुखार सरपा खातीर इतिहासांत जी पावलां पडिल्लीं ती अजुनूय आमकां विसरपाची आसात काय कितें? वा याद आसून सुद्दां आमकां तांचो भंय दिसता काय कितें? कितलेशेच प्रश्न आसात आनी इक्विटॉकाच्या ह्या वेगवेगळ्या भागांनी अशाच प्रश्नाच्यो जापो सोदपाचो आमी आनी तुमी यत्न करया. बेगीनूच फुडल्या एपिसोडांत मेळया. देव बरें करूं.